तेंच्या अध्यक्षानूय म्हाका सांगलें ते पयलींच्यान आहा आनी हेच्या फुडें आसतले. आतां आमकां म्हाका दिसता डेवलपमेंट पुरो म्हणटा पाळये. फुडले 5 वर्सां म्हाका दिसता आनी म्हाका दिसता जॉब कोण फिरचें पडटलें दिसता, जॉब कोणाक जाय बी जाल्यार पासून विचारता फोन करून, संजय तुमचें इतलें कितें मिलींद नायकान कितें करून उडयलां रे म्हणून तुमचें मुरमुगांवचें. नाल्यार पयलीं आमी एक आनी खंयचे हेचे पळयताले, जाल्यार इतलो आमचो डेवलपमेंट जाल्लो आसा मुरगांवचो. आतां आमी सगळे जाण 160 मेंबर आमी पात्रांवाच्या फाटल्यान रावतले आनी सगळे ताका हरमकच मत्तान ताका आमी जिखून हाडपाचें हें आमचें ठाम मत आसा आनी फूल फॅमिली आमी तेंच्या वांगडा आसतले. आमकां प्रत्येक टायमाक सकयल कितें हार्बर एक्टिविटी हेका चलोवपाक मिलींद नायकान हेल्प केल्लो आसा थंय, आनी हेच्या फुडें बी तो हेल्प करीत आसा. आनी आमी 160 जाण मेंबर आसा, 160 जाण आमी बीजेपीक आनी मिलींद नायका फाटल्यान उबे आसात सगळे जाण, सगळ्यांची फॅमिली बी तेच्या वांगडा उबी आसा. मेन म्हटल्यार मिलींद नायकाचो इतलो डेवलपमेंट जाल्लो आसा मुरमुगांवान. आतां आमकां म्हाका दिसता डेवलपमेंट पुरो म्हणटा पाळये येतली दिसता. म्हाका दिसता फुडले 5 वर्सां म्हाका दिसता आनी म्हाका दिसता जॉब कोण फिरचें पडटलें दिसता, जॉब कोणाक जाय बी जाल्यार विचारपाक आमकां असली आमचेर पाळी येतली. पासून विचारता फोन करून, संजय तुमचें इतलें कितें मिलींद नायकान कितें करून उडयलां रे म्हणून तुमचें मुरमुगांवचें, जाल्यार इतलो आमचो डेवलपमेंट जाल्लो आसा मुरगांवचो. ट्युरिस्ट टॅक्सी युनियनाचे सगळे आमचे अध्यक्ष सगळे पदाधिकारी हांगा आयज मेळपाक येयला म्हाका आमच्या ऑफिशियल रेजिडन्साचेर. तेंचे हार्बरसून तेंचो धंदो चलता खूब वर्सां जालीं आनी बऱ्या पैकी ऑपरेशन करता ते. पयलींच्यान म्हाजे वेलविशरूय ते आनी आजुनूय आहा ते. आयज स्पेशल म्हाका एक बारीकशें तेंचे कितें 1-2 ग्रिवन्सीस आसले ते घेवन येयले. हांव त्या ग्रिवन्सीसाक एड्रेस केलो, तांकां उलयला आनी तोय बी सुटावो काडपाक प्रयत्न करपाक जाय. अशे व्हडले ग्रिवन्सीस तेंचे कांय आसना, स्मूथली चलयता ते. आनी दुसरी गोश्ट तेंच्या अध्यक्षानूय म्हाका सांगलें की आमी आतां इलेक्शन येयला, तूं आमच्या खातीर इतलो वावरतालो, आमी तुमच्या वांगडा आसूंक जाय आनी आमी आसा पयलींच्यान. हांवें म्हटलें गोश्ट बरी आहा आनी ते पयलींच्यान आहा आनी हेच्या फुडें आसतले.